Goa, known for its beauty, its culture, and its quiet, everyday life. But beyond the familiar, there are communities where small spaces shape big futures. In these communities, Anganwadis are more than just centers. They are where childhood begins to take form, where learning, care, and growth come together. In Pilgaon, this space has been given a new energy. With support from Vedanta, the Anganwadi now offers a brighter environment and new ways for children to learn, engage, and grow. At Vedanta, through Anganwadi, which is the flagship initiative of our chairman's Anil Agarwal Foundation, we are here creating or reimagining the Anganwadis, how they can be. So that is the motive what we are working for. And through 10,000 centers across 16 states in India, this initiative is already impacting almost 4 lakh students, that is children, and 3 lakh women every day. So on the larger vision, how we are transforming these Anganwadis across India, hereby we have taken 15 Anganwadis or Anganwadis upgradation in Bicholim, which are running in villages like Mulgaon, Pilgaon, Bordem, Dabdaba and Bicholim. हांगा तरी बिचोले आमकां वेदांताची खूब हेल्प जाता आनी आमच्या बालवाडेक तेंच्यांनी बाला पेंटिंग किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या नांवार फर्निचर डिजिटलायजेशन जावपाक टीव्ही बीन ऑलरेडी दिल्ल्यो आसा आनी तेंचे आमकां जे योगदान आसा हे इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें प्रोवायड करपाक तितून भुरग्यांक बरो आनीक बरो ओवरऑल बरो होलिस्टीक डेवलपमेंट जावपाक तेंचो हो मेन रोल आसा कारण एक बालवाडी बरी चलतली जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तितकोच इम्पॉर्टंट. Here, every day is a step forward. माझ्या बालवाडीन वेदांतान खूब तरेची हेल्प केल्लेली आसा. लास्ट 15 वर्सां जालीं हांव हांगा शिकयता तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट केला. तशेंच टीव्ही, चेअर्स, टॉयज भुरग्यां खातीर तेंच्यांनी खूब फॅसिलिटीज कसल्यो करून दिल्लेल्यो आसा आनी तेका लागून आयज बालवाडी बरी चल्ल्या. तशेंच लोकांचे म्हाका सपोर्ट बरें आसा आनी हे वेदांतान जे आमकां कितें हेल्प केल्लेली आसा तेका लागून पेरंट्स आहा ते पळोवन ते बालवाडीन भुरग्यांक धाडटा आनी म्हाज्या बालवाडीची भुरगीं ऑन रोल तशीच वाडत आसा. तेन्ना तेंचे कडेन हांव इतलेंच मागता की तेंच्यांनी असोच सपोर्ट करून आमकां बरे तरेन आमची बालवाडी करून दिवपाची. It's not just about learning. It's about care, nutrition, and ensuring every child is growing the way they should. पयलीं आनी आतां अंगणवाडीन खूब डिफरन्स नोटीस जाला. पयलीं भुरगो येवपाक मातसो चड रडटालो कित्याक थंयसर एक प्रॅक्टिकलिटी अशी नाशिल्ली, थियरी बेसीक कशी आशिल्ली. सो आतां कशें आसा जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप केला thanks for the Vedanta company who had given the infrastructure and various other things like toys provide केल्या. सो टॉयज म्हटल्यार ऑब्वियसली भुरगो खेळपाक रेडी आसता. सो टॉयज असल्या कारणान तो एनकरेज जाता अंगणवाडीन येवपाक. आनी पेंटींग इतलें बरें सुंदर केलां की एट द एंट्रन्स ओन्ली भुरग्याक न्ही डिसिप्लीन शिकयता. जेन्ना कोण एंटर जाता वॉट टू से लायक मे बी इट इज इन इंग्लीश, दो इट इज इन इंग्लीश भुरग्याक कोंकणीनूच शिकयल्लें जाता की बाबा भितर सरतना कितें करपाक जाय, वेदर मे आय कम इन, हांव भितर येवं, बाई हांव भितर येवं, अशें समथींग लायक दॅट. सो ते तांच्यांनी थ्रू पेंटींग भुरग्यां कडेन कम्युनिकेट केलां. हांव पयलीं मी धाडटालें हांगासर म्हटल्यार तितकें तें मिक्स जायनासलें. म्हटल्यार आतां जेन्ना हें सगळें हें पळयलें टीव्ही आनी कितें तेन्नाच्यान आमगेर टीव्ही कोणूच पळयना. आमी प्रोग्राम लागत ना, आमकां बिजी आसता कित्याक कामां. म्हटल्यार तें आतां वचोन कितें लाय कितें म्हणून अशें आमकां सांगता. आनी पयलीं चड अशें ना उलयनासलें. म्हटल्यार टीव्हीचें आयकून तें म्हणटाय बी आपूण. आनी कशें गूड मॉर्निंग कितें म्हणटालीं म्हटल्यार तें केन्ना म्हणिनासलें आमच्या घरान. म्हटल्यार हांगासर बालवाडीन येवंकूय तें हें करतालें अशें ना मागीर वयता कितें. म्हटल्यार आतां हें सगळें जाल्ल्याक तें येवंक सोदता. सकाळीं उठल्याक आपूण बालवाडीन वयतलें तें व्हडलें टेंशन आसलेलें आमकां. बाय फोर्स तेका भायर काडचें पडटालें. तें आपूण जाण टायम बी कांय पळयना, तें एकदां आपूण वयता. A better space today, a brighter future tomorrow.